सोम्याक आत्म्या रुपार जावं दे, मोगा रुपार जावं दे, सता रुपार जावं दे, उजवा रुपार जावं दे, शांती रुपार जावं दे, समाधान रुपार जावं दे, जाणव्या रुपार जावं दे, सत्य रुपार जावं दे, या काकुलती रुपार जावं दे, जिविता रुपार जावं दे, या खालत्यापणा रुपार जावं दे, खंयच्याय त्या देवाच्या सारखें स्वरूप तुम्ही जाणात मग. तुझी कूड कित्याक रचल्या? सोम्यान येवन तुझे थंय तुझी कूड रचल्या सोम्या पासत. आणि सोम्याक त्या रितीनं वडील सांगल्या सोम्या आता कुडी रुपार ना खंयच्या रुपार आसा? केवळ आत्म्या रुपार मात गे. जेजू आसा केवळ आत्म्या रुपार मात्र गे. जेजू आसा देवाचें संपूर्ण सारकें स्वरूप घेवन देव बापाच्या उजव्याक तो उबो आसा वय मू. बापाचें सगळें सारकें आनी स्वरूप ताजें तें आसा की ना? बापाची सगळी संपूर्ण आतां ताजें तें मनीस जावन आसतना आसली, आतां संपूर्ण तरान आसा, पयलीं आसली. सैमान तो देव म्हणा देवाचो सैम, बापाचो सैम ताजें थंय. आनी बापाचो सैम कितें? देव कूड गी, देव एक वस्त गी. देव कोण? तुमकां कळ्ळी जालां वस्ते रे. देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार आत्मो, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार सत, देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार जानवाय, देव म्हळ्यार सकत, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार समाधान, देव म्हळ्यार जिवीत. आयकलां ना? हे सकट तुजें थंय येवन बिडार करचे खातीर ही कूड. देखून कूड तुजी म्हजी आमची एरेकल्याचेर आसल्या सोम्या पासत. आनी सोम्याक संवसाराक धाडला तुजे पासत. कुडी पासत म्हणटा देवाचे उतर वास ती वळ परत. कूड व्याभिचारा पासत न्ही, ती सोम्या पासत. आनी सोमी कुडी पासत. सोमी कुडी पासत. देवान सोम्याक मात्र मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो न्ही, बगार आमकांय तो आपले सक्तेन उठयतलो. तो आमच्या कुडींत येवन बिडार केल्या मात आमकांय उठयतलो. सैतान येवन आमच्या कुडीन बिडार करतलो, सैतान उठयतलो आमकां. उठ रे या रे. देखून तुजी कूड सोम्या खातीर म्हळ्यार अर्थ ताज्या कृपे वरवीं ताज्या दये वरवीं आज सोम्या थंय आमी पाटी परतासय. आनी संपूर्ण तरान आमी कोणाची जायचय? हाज्या पयलें तुमकां काण दिलां तें देवाचें उतर कोरींत घरां पयल्या पयल्या पत्रां 3:23 1 Corinthians chapter 3:23. पूण तुमी क्रिस्ताची, आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवाचो. आमी कोणाची? आमी धर्माची न्ही, आमी खंयच्या संस्थाची संघाची न्ही, आमी कोणाची? क्रिस्ताची. आमी क्रिस्ताची जाल्यार क्रिस्त कोण आसो? तरी आमी कोणाची जाता? आमी देवाची जाता.